समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज हांवें मातसो व्लॉग लेट स्टार्ट केलो कारण आयज श्रावणांतलो फर्स्ट सोमार, सो मातशें घरान काम आशिल्लें. सो म्हटलें पयलीं न्हांवन धुवन घेवया, मातशी कामां करया आनी मागीर म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करया. अद्वीक न्हिदलेलो आसा आनी आयज अद्विकालो बाबाय बी आसा, कारण आयज ताका मातशें कितें काम आशिल्लें, सो तो आयज कामाक वचूना. सो तेणें बी मातशें म्हाका हेल्प केलो. सो आयज मातशी कामां जाली बेगीन. आतां फक्त रांदपाचें आसा. सो आतां रांदपाक वतलें हांव. रांदपाक वचच्या पयलीं तुमकां एक श्रावण म्हयन्याचेर एक हांवें बारीकशें एक निबंध म्हटल्यार जाता अशें एक 4 वळी बरयल्ले आसा. सो ते तुमकां हांव वाचून दाखयता, आयका. मराठी म्हयन्यांतलो एक म्हत्वाचो म्हयनो म्हटल्यार आमचो श्रावण म्हयनो. श्रावण म्हयन्याक आमी सणांचो म्हयनो बी म्हणटा. ह्या म्हयन्याची आमी आतुरतेन वाट पळयत आसता काय ना तुमी? आनी विशेश सांगपाचें म्हटल्यार बायलांचो आवडतो म्हयनो हो, कारण ह्या म्हयन्यान भारतांतले हिंदू धर्माचे बरेचशे सण साजरे केले जाता. आवडतो म्हयनो न्ही तुमचो बायलांचो? आनी बरेचशे सण आसतात, तेका लागून बायलांक नटपाक मेळटा. नटपाक म्हळ्यार बायलो 5वी कांकणां घालता. ही पळया हांवें घातल्या. हातान मेहंदी घालता. सणावारांक फुगडी घालता. सणावारांक फुगडी घालता म्हटल्यार मंगळागौर बी आसता थोड्या लोकांगेर, सो तांगेर फुगडी बिगडी घालता. सणावारांक एकामेकागेर वतात. असो करून आमी आमचो श्रावण म्हयनो मजेत घालयता. तुमी बी असोच तुमचो श्रावण म्हयनो मजेत घालयता न्ही? घालयता आसतलींच. घालयता जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. अश्यो ह्यो म्हाज्यो एक 4 वळी बरयल्ले हांवें. निबंध म्हटल्यार जाता श्रावण म्हयन्याचेर. सो जाल्यो म्हाज्यो, सोंपल्यो सांगून तुमकां. आतां एक बारीकशी कविता तुमी आयकल्या आसतली श्रावण म्हयन्याचेर, एक 2 वळी. ती हांव तुमकां म्हणून दाखयता, आयका. श्रावण मासी हर्ष मानसी, हिरवळ दाटे चोहीकडे, क्षणात येते सरसर शिरवे, क्षणात फिरुनी ऊन पडे. खरेंच तर बाय, आयज वत पडला, मदींच पावस पडटा, मदींच वत येता, क्षणात फिरुनी ऊन पडे. कळ्ळें न्ही तुमकां तेजो अर्थ? आनी आयज हांवें ज्यो निबंध बरयला, 4 वळी बरयला श्रावणा बद्दल, त्यो तुमकां आवडल्यो जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. अशें बसलेलें हांव, मातशें उदक तापोवपाक दवरलेलें न्हांवपाक. सो म्हटलें उदक तापता म्हटल्यार तकलेन विचार आयलो, सो 4 वळी बरोवया. सो बरयल्यो. तुमकां आवडल्यो जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. आनी आतां हांव रांदपाक वता. ऑलरेडी टायम जाल्लो आसा, 1:45 जाल्ले आसा. सो कितें रांदपाचें तें पळयता आनी तुमकां मागीर मेळटा. चला आयज करया वडयांचो रोस. हे पळया वडयो बागायतदारासून हाडला. आतां त्यो वडयो म्हाका भाजून घेवपा जाय. सायडीन तवो दवरला. आतां तातूंत तेल घालतलें आनी ते वडयो भाजतले. वडयो भाजून घेतल्यार एक वडयांक बरी टेस्ट येता आनी रोसाक बरो वास येता. सो ती भाजून घेवपाच्यो. तेल घातलेलें आसा आनी आतां पळया तेल गरम जाल्लें आसा. तातूंत हांव वडयो घालता. तुमकां कितल्यो जाय तितल्यो तुमी वडयो घालपाच्यो, तुमकां कितली क्वॉन्टिटी जाय तितली. आनी त्यो आतां म्हाका भाजून घेवपाक जाय. भाजून घेता, चड भाजनाकात. मातश्यो तांबड्यो जायसर भाजपाच्यो. चड भाजल्यो जाल्यार त्यो रोखड्यो करपता, काळ्यो पडटा. सो मातश्यो भाजपाच्यो. आनी आतां सायडीन हांव सोय वांटून घेता. सोयेन घातला हांवें थोडी आमटान. मिरची पूड घातल्या, तुमकां जाय 2 सुक्यो मिरच्यो घालात. सुकी कोथमीर घातला, हळद घातला, उदक घातला. आतां वांटून घेवया. वांटून जाल्लें आसा.
आतां सायडीन दवरला तोप, तातूंत घातला तेल, मागीर फोडणी दिवया. सांसवां घालात, हिंग घालात, थोडो हळदपूड घालात, मागीर करबिलाची पानां घालात, अर्दो टमाट घालात बारीक चिरून, आनी आतां बरो तो आमी परतून घेवया. पळय असो परतून घेवप. आतां पळया परतून जाल्लो आसा. आतां तातूंत घालया वडयो भाजलेल्यो. पळया अश्यो परतून घेयात त्यो वडयो बऱ्यो पयलीं 1 मिनट भर परतून घेयात. मागीर तातूंत घालया थोडी वाटलेली सोय, सगळी घालप ना, अशी ती मिक्स करून घेयात. हांव उदक घालना, उदकान शिजयना, वाटलेल्या मिरसांगानूच शिजयता. थोडें उदक घालात, मिक्स करात आनी आतां मातशें तें शिजोनी 1-5 मिनटां दवरात, रोखड्यो शिजता. आतां उरलेली सोय घालात, वाटलेली सोय घालात, मिक्स करात बरें आनी तातूंत चवीनुसार मीठ घालात, तुमकां कितलें जाय तितलें घालात, मिक्स करात आनी आतां तें मातशें 7-8 मिनटां शिजपाक जाय, बरें उकळुपाक जाय. आतां तें धांपून दवरुया, ताट धांपून दवरुया वयल्यान आनी तें 7-8 मिनटां शिजोनी. आतां हें पळय शिजोन जाल्लें आसा, पळया चडूय दाट ना, चडूय पातळ ना, अशें करप. पळया काय बरें जालां. तुमी बी अशें करात, खायात आनी कशें जाता तें म्हाका कमेंट करून सांगात. बरें तर हांव मागीर मेळटा, बाय. आत्तां आमचें पळया जेवण जाल्लें आसा आनी अद्विकाचें एक पार्सल आयिल्लें आसा, तें आतां आमी अनबॉक्स करुया. चला तर करया अद्विकाचें पार्सल ओपन. पळोवया कितें आसा तें. फ्लिपकार्ट वयल्यान मागयल्लें. आयज अद्वीक सामको खूश जातलो. हें पळया ताचें पार्सल ओपन करया. हें पळया ओपन केल्लें आसा. हेका म्हणटा जुनियर रिंग्स. काय बरें आसा पळया. जेन्ना भुरगे बसपाक लागता तेन्ना हें तांकां खेळपाक खूब यूज जाता. तुमकां आवडलें जाल्यार लायक करा. बरें तर बाय. आयचो हांव व्हिडिओ एंड करपाक आयिल्लें आसा. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. आनी कालच्या व्हिडिओक कोणी लायक केला, सबस्क्रायब केला तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. असोच तुमचो मोग आसूनी, असोच तुमी म्हाज्या चॅनलाक फॉलो करीत रावात. अशेंच तुमकां बारीक बारीक व्हिडिओज घेवन मेळटले. सो हांव म्हाजो व्हिडिओ एंड करता. टील देन बाय बाय, टाटा, गूड नायट.